like, subscribe, and get notified. Truck owners from Savo Dam are fed up with heavy taxes and the prolonged mining ban that has continued for the last 14 years. Mining activity starts for a few days and then stops again, creating uncertainty. Many truck owners have decorated and repaired their trucks by taking loans, but they are unable to recover even their maintenance costs and are suffering losses. Despite holding several meetings with the authorities, no solutions have been provided so far. हांव आसा सावड्ड्या. जशे श्रीरामान 14 वर्स वनवास केल्लो तशेंच हेतून म्हाजे फाटल्यान पळयता हे जे लोक जमले सगळे ट्रक ओनर आसा सावड्डेचे आनी हे मायनींग बंद आसलेल्या कारणान 14 वर्सां जाली वनवास भोगतात. आतां हे सगळे जमपाचें कारण म्हणल्यार सरकारान दिल्ली खोटी आश्वासनां. तेंचें म्हणणें आसा की तेणी बायलांचें भांगर जें आसा हें बँकेक दवरलें आसा, भुरग्यांक खंय तरी शिकोवपाक त्रास जातात, तशेंच खावपा जेवपाचें वांदे जाल्लें आसा. तरी सुद्दां सरकार ज्यो तेंच्यो मागण्यो आसा खंय तरी आयकना. थोडे एक म्हयनो मायनींग सुरू करता आनी खंय तरी जे मायनिंगान ते एक म्हयनो काम करून जोडटा ते खंय तरी टॅक्साक घालपाक पडटा. कारण म्हळ्यार टॅक्स जे आसा वेगवेगळे जे खंय तरी वाडयल्ले आसा आनी खंय तरी ते डिमांड करीत येयल्या की टॅक्स जे आसा ते खंय तरी माफ करचे. पूण सरकार खंय तरी सर्कुलर काडटा म्हणटा, पूण खंय तरी सर्कुलराच काडना माफ करपाची. त्या खातीर ते खंय तरी बेजार जाल्ले आसा आनी बेजार जावन आतां पळोवंक शकता हे सगळे हांगा एक कडेन येवन खंय तरी तेजे बद्दल डिस्कशन तेंचें चालू आसा. आतां हांगा पळोवपाक गेले मायनींग जें आसा हें 2012 सावन बंद आसा. 14 वर्सां जायत येयली तरी सुद्दां मायनींग जें आसा हें अजून पर्यंत सुरू जायना. हे जे आसात सरकार जे आसा ते सांगता की आयज मायनींग सुरू जातलें. ते लोक जे आसा हे आपले ट्रक सगळे परत एकदां सारके करतात, तेका परत एकदां सजयतात. पूण खंय तरी अचानक थोडे दीस काम चलता आनी मागीर परत एकदां बंद पडटा आनी ते खातीर ते पयशे जे तेंचे कडेन ते खंय लोन काडून पयशे जे घेतात ते सुद्दां तेंकां ते ट्रकाक घालपाक पडटा आनी खंय तरी तेंकां लॉस फेस करपाक पडटा. सो सरकाराक ते सांगतात की खंय तरी मायनींग जेणे सुरळीत करचें, जेणे हांकां अशे त्रास जावपाना आनी तेंकां खंय तरी ते पयलींचे दीस आसा हे तेंचे परत येतले. आमकां गव्हर्मेंटान फसोवन दवरले कडेन आसा. आतां रोड टॅक्स माफ म्हणून आमकां सगळ्यांक आश्वासन दिली, थंय तर इन्क्वायरी जाल्यार ते अजून सर्कलर येवना म्हणटा. हांगा ग्रीन टॅक्साचे 18,500 19,000 ते आनीकूय 6,000 वाडयले. हे चल्लें कितें म्हणटा म्हाका कळना. हांगा गाडी आमी पासिंग करपाक जवळ जवळ 1.5 लाख आमकां खर्च करचो पडटा. म्हयनोभर सुद्दां काम मेळना. उरले पयशे आमी हांगा रीण काडून गळफास दिवन मरपा सद्या परिस्थिती जाल्या. जाल्यार बीजेपी आमकां फकत आश्वासन दिवन हे हांगा दवरपाक हे आमकां ट्रक विकून सद्याक खंय तरी आमी आनी कितें तरी करता म्हणल्यार आतां बिजनेसच उरना. चल्ला हे सरकाराचे सगळे आमकां फोंडा घालपाचे. कारण आतां तेंच्यांनी पॉलिसी काडलेली पळय पेपरां वाचलेले 2 करोड 77 लाख 2 करोड 77 लाख जोडल्या म्हणून. म्हळ्यार आमी आमगे गाडयो स्वता मरोन आमी स्वता गाडी घेतलेल्यो हेंका विकपाच्यो स्क्रॅप करपाक काय आमी जगपाचे. आतां ते एक चडांत चड म्हयनोभर काम करतात. चडांत चड म्हयनोभर आमचें पोट भरता. आज परिस्थिती अशी येयल्या भुरग्यांक सुद्दां आमी इस्कॉला बरी इस्कॉला आसल्या आमी काडून हेची सरकारी इस्कॉला घातल्या. ही परिस्थिती आमचेर येयल्ली आसा. सीएमानान एसटीची डायरेक्ट सांगलें सोमारा आपण तुमकां धाडटा, मंगळारा गाडी पासिंग करपाक तितल्यो करा म्हूण. कळ्ळो का? आनी गाडयांक कामूय करा, कामां दवरा गाडयो, बार्जी काम करा, मिशनरी काम करा, सगळें काम करा आनी तुमी रेडी रावा म्हूण. तो पर्यंत आज सोमार मंगळार आज बुधवार जालो आमची कांय खबर ना. शेनवारा आमी मिटींग घेतली सीएमा कडेन. हांव स्वता उलयता ताजे कडेन. ताणें कितें सांगलें आमगे ते ग्रीन टॅक्स आनी टॅक्स आपूण माफ करता म्हणून. सोमाराक नाल्यार मंगळारा नोटिफिकेशन काडटा म्हणपाक. काल सांजचे हांवें फोन केलो संगीता फोन विचारलें बाबा पळय, पूण ते अजूनय कांय जालें ना. पूण संगीतान आज करून घेता म्हणलें पळोवया जात जाल्यार, पूण अजून कांय जालें ना. लास्ट इतली सांगलें ताका साहेब म्हणलें इतलीं वर्सां जालें म्हणलें मायनींग चालू केलां. आमगे म्हणलें बायलांनी म्हणलें फक्त मंगळसूत्र सोडून म्हणलें सगळीं भांगरां गेली. तरी आसता म्हणलें तुजें आमचें कांय करपा जायना. ना म्हणपा लागलो फेब्रुवारी फॉमेंतो म्हणपा आनी बाकीचें मायनींग म्हणपाक सगळें आपूण चालू करता. आनी हे वर्सान वर्स हेच सांगता. एक बीजेपीचो आमदार येवन उलयता हांकां 35 लाख हे लाखाचे बेनिफीट जाला. खंयचो बेनिफीट जाला तो तेणे हांगा येवन सांगपा जाय ट्रक ओनरांक. कसलो बेनिफीट 35 लाखाचो दिलो तो.
हे ट्रक ओनरांचे तुम्ही जे रगत आसा पळय ते पिळून काडून हे केल्ले आसा. लोक आमी जोडटा पळय ते सगळं तुमकां टॅक्स भरला. आमी क्लेम करता की आमी 35 लाख तुमकां दिल्या सरकाराक. तुम्ही फक्त आमच्या ह्या ट्रक ओनरांचो यूज करतात. फक्त इलेक्शन लागीं पावली पेपरार बातमी पळोवपाक मेळटा मायनिंग चालू जाता. काल जो बीजेपीचो जो स्टेट प्रेसिडेंट आसा जो एक न्यूज चॅनलाचेर इंटरव्यू आसली तो सांगता की 10 वर्सां सुद्दां काम मेळपाना म्हणटा मायनिंग. हो तांकां बीजेपी स्टेट प्रेसिडेंटाचो म्हणल्यार तुमी कितें करपाक सोदता आनी ह्या लोकांच्यो आतां ज्यो गाडी आसा पळय 20-20 वर्सांच्यो ह्या कितें करपाच्यो. तो ह्या सगळ्या ट्रक ओनरांचो एकूच स्टँड आसा. आमकां जो पर्यंत आमची ज्यो मागणी आसात जे नाका आसलेली जी टॅक्स जे आमचेर घातल्या पळय ठोपल्या ही बेगींतल्या बेगीन काडपाक जाय. जो पर्यंत आमी मायनिंगूय चालू करपाक दिवपाना हे सायडीच्यान. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.